सांगे तालुक्यातल्या विलियन भाटी वाठारात दिसाची चोरी झाली। चोरांनी एस मनीषा नायकाच्या घरात कोणूच नाशिल्ल्याचो फायदो घेऊन कपाट फोडून सुमार 2.5 लाख रुपया मोलाच्यो भांगरा वस्ती आणि 20,000 कॅश लुटले। सांगे पोलीस प्रकरणाची चौकशी करतात। चली आणि चलयो घरा येयल्या उपरांत दार आणि आलमार कोणे तरी फोडल्या अशें तेंची नदरेक येयलें। पळयल्या उपरांत कळ्ळें भांगरा वस्ती आणि 20,000ची कॅश फारायल्या। घरच्यांनी सांगे पुलिशेंत कागाळ केल्या। पुलिसांनी थळार वचून सुण्याचो आधार घेत तपास केलो, पूण पुलिसांक अजून पुरावे मेळ्ळे नात। आमी सगळे कामां आनी हांव कामां वयता, मागीर भाव स्कुला वयता। मागीर तो स्कुला साकून एका सुमार पावलो तेन्ना दारा लॉक मोडलें आसलेलें आनी तो घरा भितर एंटर जालो तेन्ना सगळे आरमार बीन फोडले आसलेले, कपडे बीन नाका तशे आसलेले, पडलेले सगळे नाका तशें आसलेले। मागीर आमी पळय जाल्यार तितूंतली कॅश आनी भांगर नासलेलें। भितर येयले तेन्ना तुमकां कळ्ळें की तें आरमार बीन फोडलें म्हणून? भाव पयलीं भितर एंटर जालो न्हू स्कुला साकून येतना। मागीर तेणी पळयतकीर शेजाऱ्या कडेन गेलो आनी म्हाका फोन केलो। मागीर 2:20 म्हणल्यार पावली, तेचे फाटोफाट 2:30 म्हणल्यार हांव पावलें। मागीर पुलिसांक फोन केलो, पुलिसां टीम येयली। मागीर तेंगे फॉरेन्सीक टीम येयली हें फिंगरप्रिंट चॅक करपा आनी मागीर तेंगे डॉग स्क्वॉड येयल्ली। आतां ती आरमार फोडली ती कित्यान फोडल्या? ती आमचीच पारे घेवन तेंच्यांनी तेजेर मारून फोडला। आनी सद्या तितून आतां आसल्या तें तुमचें कितें कितें ना जाल्लें आसा? आमची फिंगरींग ना जाल्ली आसा, मास्कत ना जाल्ली आसा आनी कानाचे ना जाल्ले आसा आनी कॅश आसलेले ते ना जाल्ले आसा। अरावंड भांगर कितले रुपयाचें अशें आसलेलें? आतां भांगराची रेट वाडले न्हू, पयलींची ती सांगपा जायना न्हू। अरावंड 1-2 लाखा वयर आसतलें। आनी कॅश कितले आसलेले? कॅश आसता 15-20 आसताले। हे घडणुके उपरांत गांवकारांनी पुलिसांचे कार्यक्षमतेचेर प्रश्नचिन्ह उबें केलां। फाटल्या म्हयन्यांत रिवोणा पंचायत वाठारांतल्या एका देवळांतली फंडपेटी चोरून व्हेल्ली। ते चोर अजूनय पुलिसांक सांपडले नात। तशेंच पुलीस स्टेशना सावन फकत 200 मिटरांचेर आसलेल्या सांगे शारांतल्या विठोबा रखमाय देवळांतले देणगी पेटी आनी पुजेची वस्तूय चोरयेक गेल्यात। देवळांत CCTV कॅमेरे आसूनय आरोपी मेळूंक नाशिल्ल्यान लोकांनी निर्शेवण्यो उक्तायल्या। पंच आसा आनी मनीषा नायक हेंगे घरां चोरी जाली आसा। मागीर आमकां कळटना आमी येयली, मागीर आमी पोलिसांक कंप्लेन दिली। पोलीस येवन तेजो पंचनामो केलो आनी तेंगे सगळे पयशे ना जाले। 2 लाख सुमार तेंगे हे जाले आसा। अरावंड कितलो भांगर तेंची हें जाल्लें आसा? भांगर तेंगे खूब हें जालें आसा। असो बरो खर्च येयलो आसा तेंकां। पुलिसांनी मातशी बेगीन इन्क्वायरी करची। घर फोडलें म्हणून मनीषा महादेव नायक हेजी 4 वर्स पयलीं मिस्टर जो आसा तो एक्सपायर्ड जाल्लो आनी घरांत 2 चली भुरगीं आनी 1 चलो भुरगो धाकटा आनी चली भुरगी 1 शिकता आसा। आनी जेन्ना न्यूज कळ्ळो की घर फोडलें म्हणून हांव पळोवपा आयलो। प्रत्यक्ष पळयत जाल्यार दार फोडलेलें आसा, आलमार फोडलें आसा, परिस्थिती तुमकां पयली आसा। थोडेशें भांगर जें आसा तें तेजें थोडें व्हेलें आनी पेमेंट 2 म्हयन्याचो 20,000 आहलो। एक भांगराची जर अंदाज केलो 1-2 लाख सुमार जातलो, तें व्हेलें आसा। ते नंतर कंप्लेन जाली, पुलीस इन्वेस्टिगेशन करप चालू आसा आनी अशें दिसता की पुलिसांनी तेजे बेगीन चवकशी जी आसा ती करची अशी आमची एक मागणी गांवची। आनी प्रत्यक्ष पुलिसांनी चवकशी करची त्या परस आमी बी फॉलोअप करीत रावतले पुलीस यंत्रणे कडेन किंवा PI जे आसा तेंचे कडेन। आनी जाता तितले बेगीन जो शोध जो आसा तो लावचो आनी चोरां धरचे। आनी पुलिसांक आनीक रिक्वेस्ट आसा की हेजे फुडें बी अशें पेट्रोलिंग वगैरे आसा तें करचें, कित्याक रातचे आतां चोर जे आसा ते दिसान चोरपाक लागले आसा आनी सगळ्या गांवांत जर एक भयानक परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा, कारण सगळे लोक भिले आसा। ह्या दृश्टीकोनाच्यान पुलिसांनी पेट्रोलिंग करचें आनी गांवांत जो भंय जो आसा तो मातसो कमी कंट्रोलान हाडचो अशी पुलिसांक रिक्वेस्ट।